We explore many remote places of Goa on bicycles. On the way, we meet people staying there. We talk to them about their lifestyle and all. I felt like showing their occupation, their business, etc. to you. During group rides, we get very little time. So, in this video, I have shown a little glimpse of a rural Goan farmer. You will like to hear from them. Today is Sunday, 1st of November 2020, and the ride goes through Ponda, Margaon, Morpidla, Ambaulim, Kangani and back. Nuste. As you can see, we have done 34 kilometers and have reached Kapem now. Kapem. Those. Wow. Those. Here we are at now Kapem, and at the roadside it is early morning, not even 6:30 now, and then the market, small scale market has opened now. You can see the product they are selling. That's a good choice. Small. They have come from small villages, and they are selling their product. This we call it supa. These are small, we call it Kanga ni? Kanga, Sola, Karane. आणि हे खंयच्यान हाडल्या तुम्ही, म्हणजे तुम्ही खंयच्यान आयल्या? रिवणाच्यान हाडल्या. हो, हांगा केपेचे न्ही तुमी, रिवणाच्यान हाडल्या. आणि आज आयतार दीस असो बाजार भरता काय सदांच आसता? हें सदां सकाळी फुडें येता, दीसभर आसता. आतां कणगांचो बी सिजन अजून आसा, पावसान बी जाली कणगां. आतां कॉमेस आतां सिजन. ओके, बरें आसा. तुमी च्या बी पिली? बरें आसा. हियर वी सी लॉट ऑफ एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट हियर. जर ऑल प्रोडक्ट्स आर हेल्थी. या सी, कणगां बिणगां भरपूर आसा. दे हॅव कम ऑल द वे फ्रॉम द विलेजीस and they are displaying and selling their items. Small कणगां. You see, small बारीक. ही सुद्धा कणगांच घे, बारीक. Karane also. Yeah. Continuing that those vegetable products, here we can see a lot of other vegetable items. We call it wal and all. And here also you can see. हे तुम्ही रोयता? तुमच्याच हातून रोयता न्ही? प्रत्येक आयतारा येता काय डेली असतं? हां, हें खाल्ल्यार बरें न्ही गे? सारे बिरे तुमी हाजे मारिना आसता न्ही? हां, ओके. गोबर बी वापरतात. गोबर, शेण बी तसले वापरतात. ओके, गुड. चल, बरो सेल जावनी आज तुमकां. गुड मॉर्निंग. गुड मॉर्निंग बाबा. हय, कितें गे नुस्तें? हां. कितकी वर्सां जाली सायकल चलयता? कितकी वर्सां जाली? सायकल चलोवपाक लागल्या 20 वर्सां, 25 वर्सां तरी जाली. 25 वर्सां. वाव. आतां खंयच्या केप्यां मार्केटान वता? हां, मागीर घरा कडल्यान तुमी हांगा सायकलीन आयल्या केप्यां वता आतां? फाटल्या बास्केटान नुस्तें आसा? ताजें सामकें. चल मागीर, गुड लक. गुड मॉर्निंग. सूर कितें सूर माडाचो? म्हाका ताजे फुडले हाजे वयल्यानच कळ्ळें. फुडें ताणें बांदला तें, आनी ताजो सुरो ताका रेंदेर म्हणटा न्ही. इट इज स्वीट आसता तो. स्वीट आसता, गोड आसता, आनी हेल्थाक बरो तो सूर. सूर पितलो जाल्यार यो. बाबा राव ओगी राव. म्हाका एक सांगता, तुमी रेंदेर न्ही? तुमचें रेंदेराचें काम न्ही? आनी तुमचें नांव कितें? सातान.
आनी हो आतां तुमी सूर विकता पळय न्ही तो केन्ना काडला सकाळचो काडटा फातोडेचेर आतां काडला आनी रोकडोच तूं मागीर मार्केटान आयला घेवन आं असो आं सोरो काडटा ताजो ओके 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 अच्छा वेरी गुड आनी कितकी वर्सां जालीं तूं हें करता काम 40 वर्सां जालीं काम करता न्ही बाप रे आमकां तुजे सायकलीक लागून रावचें कशें दिसलें रे आमी सायकली घेवन भोंवतात न्ही सो आमी तुजे सायकलीक पळोवन रावले ग्रेट आं आमी पळोवपाक शकता हांगा सूर आमी आतां पिवपाक रावल्या इट इज अ हेल्थी आसता म्हणटा तो आनी ताजो मागीर तो सोरोय करता पण सोरो करच्या पयलीं आमी इल्लें इल्लें पिवया आनी आमकां रायड करता आसतना जावचें ना हो आतां आमी पळय माडाचो सूर पितात दाखय विराट तर तो हेल्थाक एकदम बरो म्हणटा तो किडनी स्टोन जाल्यार मुतपाक सारकें जायना जाल्यार ह्या जे रोगाचेर म्हणटा तो एकदम गुणकारी उपाय आसा हो दीस इज वेरी गूड फॉर ट्रिटींग दीस युरीन किडनी स्टोन्स एंड ऑल फॉर युरीन ऑल्सो यू कॅन सी हियर विराज चेस सातान बाब तुमी हो पळय आतां आमकां दिला पळय न्ही पिवपाक कितें म्हणटा ताका सूर माडाचो सूर तो तुमी कसो काडटा तो म्हजो सांगा आतां आनी हेका कितें म्हणटा ह्या आयदनाक कितें म्हणटा ह्या एक दुधनी म्हणटा दुधने आनी तुगेलो सुरो मातसो दाखय तो तो सुरो हातान धरला तो तो ताका कितें म्हणटा हां काती ओके ओके आनी तुमी काडटात कसो म्हणजे प्रोसेस कितें ताचो काडपाचो प्रोसेस कितें म्हणजे एक कितें तरी तुमी वयर लावन दवरता तशें आयकलें मुडके लायल्या वयर ते कितें तुडीत कापून लायता ना पोय येता पोय कापता आनी नाल्ल लागता ताका पोय म्हणटा ते तुमी कापतात आनी तो एक मडकी थंय लावन दवरता ओके इल्लें कापून तातूंतल्यान थेंब कलेक्ट जाता आनी ते कितके वेळान काडटा तुमी एका दिसान काडटा मागीर आज सांजची काडपाची 5 सकाळचो लायल्यार सांजचो मागीर काडपाचो सकाळचे आमकां मागीर आं आनी मागीर सकाळचो सोन काडपाचो पडतो ओके भाकरी घालता सान्नां आं सान्नांक बी घातली जाल्यार बरी फुलता सान्नां हो सूर घातलो जाल्यार आं मोव बी लागता मागीर शे खूब उपयोग आसा मरे ह्या ग्रेट चल बाय सातान सोना उगले उगले हीरे मोती मेरे देश की धरती मेरे देश की धरती मेरे देश की धरती तुम्ही पळयतात हांगा सगळे कापणी करून सगळे भात हांगा सकयल दवरलेले आसात आनी दे हॅव कट द क्रॉप अँड इट्स रेडी टू बी मळणी म्हणटा ताका रेडी आसा ते क्रॉप इट इज रेडी फॉर द मळणी टू क्रशिंग ओके सो वी वेर ऑन द वे and then we found this beautiful picture as they are cutting the harvest. You can see the process. I'll show you. I'll take a close and how they cut it, how they keep it. It is a very fast process. They are used to it. You can see there how fast they are cutting and then keeping the crop. तुम्ही पळयलें हांगा शेतान कापणी चालू आसा आनी ते कापणी जातकीर ही कापणी जातकीर मागीर तुमी मळणी करतले न्ही ती मागीर मशिनाचेर करतले ओके चल बाय थँक्यू
हांगा आतां कितें म्हणटा ह्या गांवान कितें म्हणटा दाबे म्हणटा आनी मोरपिरला म्हणटा ते फाटल्यान उरलें. ओके तुमी शेतकरी न्ही सो आतां आमी हें पळयतात न्ही तेन्ना तें आतां अजून कापपाचें आसा हें शेत तुमचें भात आनी केन्ना कापप तें आतां केन्ना कापतले तुमी आज कॉमेस करपाचें आनी मशीन हाडून लायतले काय हातान कापतले. हां मशीन चलना मशीन सकयल देंवोवपाक प्रॉब्लेम जाता. ओके मागीर हातान कापपाक तुमकां कितके दीस लागतले. ओके आनी मागीर तें क्रश कशें करतात तुमी म्हणजे तें मळणी कशी करता पांयांनी काय आतां मशीन वापरता. हय हय हां बडयत रावप तें. ओके ओके थोडे जाण पांयांनी अशें मळटात न्ही तें सोडलें. ओके आमी 5 दीस. हय हां म्हाका सांगा तुमी आतां ते हातान घेवन बडोवपाचें तुमी सुरू केलां. ओके आनी भरपूर कश्टाचें काम न्ही. त्या परस तुमकां अशें दिसना आतां तुमची जमीन आसा म्हणून तुमी हें पीक काडटा पण खूब म्हारग पडटा न्ही कामगारांक. आतां दिसवडो कसो दिता पायलो 500 माना 700. पण तुम्ही हिशोब घालीत जाल्यार हे आनी परत रोवपाक शकना. ती एक उमेद आनी पयलीं पासून तुमी रोयत आयिल्ले आसा म्हणून करपाचें. हय हय हां तेंच करता म्हणजे एक वर्सभर तरी हे तांदूळ तुमकां पावता. विकताय बी तुमी विकताय बी. ओके अशें तुमचें नांव कितें म्हटलें. प्रभाकर. ओके देव बरें करूं. Friends, our farmers work hard in their farms so that we get food. So I urge to all not to waste food. Eat fresh farm food and support farmers. Friends, thank you for watching this video. This is Mohanish signing off for now. I request you to give your valuable likes and share this video to your friends and family. And friends, don't forget to subscribe my channel आनंद घन. तो फ्रेंड्स ऐसे ही और एक इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ मिलेंगे. तब तक बाय.